दिसायसो ओरतो संतोषान गावया. तुमच्या भुरग्यातून किती नाव? जेडन तुम्ही किती म्हणता? तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र तुमच्या काही त्या भुरग्याक आवडटा तुम्ही घेतात या भुरग्याक आणि त्यांच्या आज कायदे पंचायत जेडन लेरोन सगळी क्रिस्ती पंजाब संतोषान स्वागत करता आणि तुझ्या नावानं तुझ्या पुस्तकातून पूर काढलं तुका जेजू क्रिस्त तुमच्या सुरेंद्रा समर्पिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या न्हू सुमयाच्या जिवंतपणाच्या या बागी दिसा एका कुटुंबाच्या स्पिरितार आमी हांगासर सुमयाच्या जेवणान वांटली जावन सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां कालतो जालो व्हरतो हंकारी गेलो रितो म्हणलो संदेश दिता. देवाचो आशिर्वाद मागण्यान घेवंक जाय तर मागण्यान कालतेपणून सुवर्तें करतशें आमकां दाखोवन दिता. आज आमी आमचो गर्व हंकार वळखून घेवन त्या खातीर दूख दवरून हे मिसाचें बलिदान भेटूंक फुडें सरया. सद्याकाळाचो 30वा आयतार देव टेंपलांत भितर रिक्त आसतना आमचो अहंकार गर्व सक्कडी भायर सोडलो आमी भितर मागण्याक सरा जाय. कलत्यांच्या मागणे मात देव आयकता आनी आज हे प्रत्येक मीस विलफ्रेड आनी प्रियांका तुमकां तुमच्या खासदारी जिवितांत भुरग्याचे देणे देवान फावो केला. जेडन लेरोन ह्या भुरग्याक क्रिस्ताक भेटोवन दिवं. खालतेपणान तुमी हांगासर भितर सरता आसतना तुमी जें कितें ह्या भुरग्या खातीर आश येतात तें देव तुमकां फावो करून दी. तुमचे कुटुंब ह्या भुरग्या सांगाता बांदून हाडच्याक देवूच तुमच्या सांगाता वावुरता. केदळा तुमी खालतेपणान जियेतात कुटुंबांत. देखून हे मिसाचें बलिदान तुमच्या खातीर आनी प्रत्येक जावन देवाक तुमकां दिल्ल्या ह्या भुरग्या खातीर आमी अर्गां दिवन भेटयता. सर आमचो व्हडपण हंकार सोम्याच्या पांया मुळान दवरनो देवाची काकुळट मागून सांगाता म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत बघेवन सदां संवकार मोरयो सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात. मोल सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
तुझ्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापा धैर्यास तुका सोम्या देवा देवाचे शिर्ये तू संसाराचे पाप काढला. आमची कामुक तू बापाच्या उजव्या कोसळाय आमचे मागणे मानून घे. पवित्रत्या सांगाती देवा माझे मानिवे जेजू ख्रिस्ता. देखलोस तू पवित्र, देखलोस तू ईश्वर, देखलोस तू परमेश्वर. प्रार्थूया. या भुरग्यापासून कुटुंबापासून तेंकडेन मौनपणे मागया. पदवेदार आणि सस्नाच्या देवा आमचो बोवाड बरो वसो आनी मोग चडय आनी तुवें बसयलाय तें चडूंक तूं आमकां फावो कर. तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. दुबळ्यां विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता. अनाथाचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना. विधवेच्या विडवपाची बेपारवा करिना. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. ताची मागणी कुपाशी पावतली. कालत्या मनशाचें प्रार्थन कुपांत तोपता. तें आपल्या शेवटाक पावसर विशव घेवचें ना. महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर तें ओगे रावचें ना आनी सर्वेस्पर गळाय करचो ना. देवाचें उतार हें. कष्टांतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कष्टांतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताजी वाकण स्तुती कळा नासता म्हज्या वोंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक घटपाय मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. कष्टांतल्यान ओडल्यान
पाड करता संवसारांत तांचो उगडासच आळवून सोडता नितीवंताचे बोबे सर्वेस पोतांक दिता आनी तांकां सर कश्टान वारांतली निवारता कश्टांतल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली कश्टांतल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. सांत पावलान तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसा भोव मोगाच्या पुता हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यान म्हजी हांव धांवला म्हजो भावात हांव सांबाळ्ळा आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो मुन्सिफदार म्हणटात तो सोमित्यांनी मान्य दिसा म्हाका दितलो म्हाका मात्र न्ही ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो म्हाका पयले फावटी तणखेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना सक्तांनी म्हाका सांडून घालो हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं पूण समी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका गटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मरिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो सर वायटांतलो आणखी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या रजान शाबीत वोन पायतलो ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं आमेन. देवाचें उतर हें उद्गार थंय सगळ्यो संवसार देवान आपल्या लागीं राजी जायसो केला ही बरी खबर परगटचे मुन्यारपण आमचे तबेन सोन दिला. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आपूण नितीवन म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आशिल्ल्या आनी हेरांची बेपारां करतल्या थोड्यांक जेजूनी वापर सांगली. एक फावटी दोग जाण मागणे करूंक म्हूण देवळाक गेले. तांच्या मदलो एकलो फरिजेव आनी एकलो सुंकागार. फरिजेव नीट उबे रावन आपणा इतल्या कशें मागणे कर लागलो, देवा हांव हेर मनशां बरी लुडकार अन्यायकार प्रदवारी न्हय देखून हांव तुका अर्गां दिता. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10 वांटो फारीक करता. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सर्गाक सयत उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हरदे बडोवन म्हणालो, देवा म्हज्या फातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो, पूण तो आनी एकलो ताका मानवल्लो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो, आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर हे जेजुवीत पाद्र्याबू
पद सिल्वेस्टर मोंतेरो देवादीन जाला ताणें बरयल्लो एक ल्हानसो बूक आनी ह्या बुकाचें नांव नकलां बिकलां नकलां बिकलां. हातूंत एक तो नकलां अशी बरयता. एका पिरगेजेंत विगार आसलो सादो पद्र्याबू आनी हो पद्र्याबू कोणाय विशयान ती वायट उलयनातलो. कितलें वायट आसूं दी ताचे विशयान ताणें बरेंच उलोवचें. पूण ताणें पसरलो एक पेटो आसलो. हो पेटो रान्नींतली करी पुसून काडल्यार इल्लो म्हणी धवो आसता तितलो काळो तो पेटो तितलो काळो आसलो. तितलें मात न्हय कितलो विगार सादो गी तितलोच हो पेटो जोर आयिल्ल्यांक आंगारच सुट्टालो. हे पकरी आलतार भुरगे एक दीस पद्र्याबाग परिक्षा करूंक कितें कर लागले वता गे पद्र्याबाग आपयले आनी विचार लागले फादर ह्या पेट्या विशयान कितें तुमी बरें सांगतात गे म्हणून. विगार सकरा विशयान बरें सांगता न्ही पेट्या विशयान कितें बरें सांगता. विगार म्हणा लागलो ह्या पेट्याचे दांत कितले धवे गे म्हणा लागलो. दांत कितले धवे. गोबायलांची पंचेत करता आसतना बायल घोवा विशयांत दुरसोन अशें म्हणाली फादर 12 वर्सां जालीं काजर जावन एकच एक दीस ह्या मनशान गोवा विशयान दाखोवन गोवनी ह्या मनशान एक बरें उतर सयत जावं दी भुरग्या विशयांत जावं दी बायल्या विशयांत बरें उतर सांगलें ना. सगळो वेळ कोडीकारचे दुरसोवचें. पुरो सोडा फादर जेवच्या त्या शिता विशयांतच हो मनीस कोडी काडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो कलत्या मनशाक सक्कड बरें दिसता. तो बरें उलयता. हंकारी मनीस गर्वी मनीस सक्कड आपुणूच केल्ले आपुणूच देव तो हंकारान भरता. देखून गर्वी मनशाचें उलोवणें आनी खालत्या मनशाचे उलोवण्यांत आमी पारकी येता. आज आदल्या आयतारा तुमी एक वासाप पयल्या वासाप वांजलाचें वासाप तुमी आयकल्लें. एक विधव स्त्री तिणें तिच्या मागण्यान वा तिच्या विरारायेन एका नितीकर्ताक सोलवयलें आनी नितीकर्त देवाकी भियेनातलो मनशांची परवा करिनातलो. तसल्याक एका विधव स्त्रियेन सोलवयलें. आनी आयचें सिरकाचें पुस्तक कोणाचें मागणें देव आयकता. कोणाचें मागणें देव दुबळ्यांचे अन्याय जाल्ल्या मनशांचे अनाथांचे विधवींचे खालत्या मनशांचे. आनी आयचे किर्तनी सांगता कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो सर्वेस्परान जाप दिली. कित्याक म्हळ्यार कोण सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदता तो केदींगच तसल्या मनशांक शिक्षा लावचो ना. आनी खालत्या मनशांचे मागणे खुपांक तोपता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें खालत्या मनशांचे प्रार्थना खुपांक तोपता आनी ते शेवटाक पावसर विशव घेवचे ना. देव विशव घेना. असलें खालते पावणो आमकां आसल्यार मात्र आमचे मागणे सोम्यात पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो दुसऱ्या वाचपांत सापाव तुमी जाणात सावलू कितें जावन आसलो. एका वेळार हंकारी गरबी क्रिस्ताचें नांव आसल्ल्यांक तांकां नांच करतलो म्हणून भायर सरलो तो हंकारी. आपल्या शिकपांत हंकारी गर्वांत बुडिल्लो दग दितालो. पूण तोच पयल्या तिमोथीक पत्रांत पयल्या अध्यायांत 13 वळीचेर कितें बरयता तो पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांव. पयलो पातकी हांव. ताचो गर्व हंकार सोम्यान धर्नीक शेवटायलो. धर्नीक शेवटालो तो. ताच्या उपरांत तो कालतो जालो. ताच्या उपरांत तो सोम्याचो जालो. कितें म्हणालो पयल्या कोरिंतकारांक बरयल्ल्या 15व्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत 9व्या वळेचेर धर्मदुता मध्ये कनिश्ठ हांव तसले खालते पावणू ह्या मनशाचे. आनी आज दुसऱ्या
वाचपांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आयकल्लें वच मनीस ताच्या जिविताच्या निमाण्या दिसांनी जैलांत आसतना ताणें बरयलें पत्र कितें म्हणटा सगळ्यांनी म्हाका सांडून गेलो पूण सोवी जेजू म्हज्या बगल्यान तो रावलो. ताणेंच म्हाका घटाय दिली त्या पासून हांव अर्गां दितां. खालतेपण ह्या मनशाचें आमी पळय जाय. आनी आज एकलो दोग जाण मागण्या करतात, एकलो परिजेव आनी एकलो सुंकागार. सुंकागाराचे मागणे देवान आयकूंकूच ना. कित्याक ताणें मागिल्लेंच ना. ताणें उलयल्ली बडाय मात्र बडाय उलयलो तो. ताणें मागोना. ताणें सांगिल्लें देवा कडेन हांव हेर मनशां बरी न्ही, हांव भाग्यवंत, हांव हेर मनशां बरी लुडकार अन्यायकार परतवारी खंयचेय न्ही देखून हांव तुका अर्गां दितां. देखून देवान ताचे मागणें आयकना. ताचीच बडाय उलयलो तो. तितलें मात न्हय, अन्याय ताणें करूं ना. समा हप्त्यान 2 पटी उपास करता, 10 एक वांटो हांव देवाक दितां. देखून ताणें केल्लें तें बरेंपण आसा पूण तें मागणें देवान आयकूंकूच ना. देवान ताच्या मागण्याक कान दामले. कित्याक म्हळ्यार हंकारान गर्वान पुगुल्ल्या मनशा थंय देवाची कृपा बेसांवां आनी काकुळत भितर सरोंक साधना थंय जागोच ना. परत्यान हांव सांगता हंकारान गर्वान पुगुल्ल्या एका मनशा थंय देवाची कृपा बेसांवां आनी काकुळत भितर सरोंक जागोच ना मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी एकलो मनीस सुंकागार रोमागारांक सुंक वसूल करून दितालो. लोकांचो चडती तो घेतालो. तो खराबटू मनीस समाज ताका फातकी म्हूण ताका वलायिल्लें. आनी असल्या मनशाचे एकच मागणें देवा म्हज्या फातक्याची काकुळट कर. मस्त मागोंक वचोना तो देवा म्हज्या फातक्याची काकुळट कर. असल्या मनशाचे मागणें देवाक मानवालें. देखून निमाणें आयच्या वांजेलांत आपणाकच वर्त करता देव ताका खालतो करता. आनी कोण खालतो आसा देव ताका वर्त करता. पापा फ्रांसीस 2016व्या वर्सा दैवीक काकुळटीच्या शर्मांत अशें म्हणा लागलो सोमी संपूर्ण क्रिस्तांवांक सोदिना बगार सोम्यांतय उक्त्यांच्या काळजांत तो सोदून आसा. सोमी संपूर्ण क्रिस्तांवांक सोदिना बगार सोम्यांतय उक्त्यांच्या काळजांत तो सोदून आसा. किर्तनगार 51 त्या किर्तनांत अशें म्हणटा दुखेस्त आनी खालते काळीज तूं तिरस्कार सोम्यांक करिनाय. एफेसकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत सांत पावल म्हणटा आपल्या कृत्यांची बडाय उलयनाकात कृपेन आनी भावार्थान सुडका जोडून घेया. मोगाच्या भाव भयणीनो हे ओपार आमकां म्हाका आनी तुमकां एक आरसो आमकांच आमी पळोवंक आमी गरबेगी आमी कालती आमी गरबेगी आमी कालती. आमच्या मागण्यांत आमी देवा मुखार आमच्या उलोवण्यांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंधांत आमी कशी आसा ही वापर आमकां एक आरसो. देखून पापा बेनेडिक्ट 16वो देवा दिन नेतलांच्या मोदेनेच्या मिसार 2011व्या वर्सा ताणें सांगिल्लें आसा कालतेपणा शिवाय देवाक आमी भेटोवंक जायना. जणवायेच्या हंकाराच्या गोड्यात रावन देवोवंक जाय पडटा. देखून आमी देवा मुखार कालती जावया. कालते कुटुंब आमी बांदून हाडया. विल्फ्रेड आनी प्रियांका काजर जावन कितली 2-2.5 वर्सां जालीं गी रेस्पेरान आसलो. वय तुमकां हे बेसांव दिल्लें उडा आसा गी कितें म्हूण बेसांव दिल्लें तुमकां आयकूंक आसलें. सगळ्यांक एकच काजरा वेळा तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावन देव तुमकां निर्पो न्ही गे तुमची भुरगीं बाळां. हय आणकी आसात भुरगीं बाळां आणकी आसात एक भुरगें न्ही उडा आसता. देखून हें बेसांव देवान तुमकां दिलां तुमच्या कालतेपणां. तुमच्या आवय बापायन तुमकां कितें शिकयलें कालतेपण शिकयलां. वय मू कालतेपण शिकयलां. ताच्या की वर्तें शिकोवंक दुसरें इनाम खंयचेय एक आवय बापाय भुरग्यांक घाला कालतेपण.
आमकां ल्हान आसतना शिकयलें तें घरा कोणी आयली जाल्यार व्हडा आयली जाल्यार पयलें दिंबी घालून बेसांव मागोवंक आसलें. दिंबी घालून बेसांव ताचो अर्थ कितें? बेसांव मागचें खालतें पावल व्हडा मुखार आमी खालते जावचें, देवा मुखार आमी खालते जावचें. भुरग्याक तें तुमी दिया जायत की दुसरें कांय दिनाकात. उरलें पुरो दिल्लें अखेर जाता पूण खालतें पावल भुरग्याक आज तुमी देवाक अर्घां दितात तें बरें. तुमी तसून तुमच्या भुरग्याक भावार्थांत ल्हान गोडू करून तुमी तयार आसात? वय आमी तयार आसा म्हळें. देखून भावार्थाचे देणे कालतेपणाचे देणे तुमकां देवान दिल्ल्या भुरग्याक तुमी शिकया. परजळटले देवा मुखार ते परजळटले भुरगे. तशेंच आजा आनी आजयेक हांव उल्हास पाठयतां सगळ्यांच्या नांवान. भुरग्यान आज कुटुंबान तुमच्या दोनी कुटुंबांनी एक देणे एक वज्र देवान तुमकां दिलां. देवाक अर्घां दिया. ह्या मिसांत सगळे आमी मेळोन देवाक आमी अर्घां दिता. जेजू बळ्या कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. आमेन. आमच्या भावार्थ उसारचे आनी भावार्थाची प्रार्थना पवित्राच्या रितीनच आसात. देखून आतां आमी काणिकेचें गीत गावन काणीक आमी मुखारसून व्हरता. भयणीनो कालत्या काळजान आनी मनांनी भटयलें बलिदान देव बापाक मानता तसलें जावंक आमी मागया. मैमेवन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दिश्ट घाल आनी आमच्या सेवे वरवीं तुका आमी महिमान दिवंक पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मोरयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा.
बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपल्या चुकुशेन कश्ट मरण सुसुंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळ्ळें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोळ्ळें. तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हेरागात. पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थसो गुट परगटूया. जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. वो जिविताचो उंडो ही सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजे सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. लियो आमच्या भग्यान बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गां बराबर तिका तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव मोरये देवाच्या माये सांगाती, भगवन जुजे तिचो पती, भगवन धर्मदुता सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देवा करगां दिवन सोम्यान दिल्लें मागणें सांगता आमी म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या आमकां येवं, तुजी गुसी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिवं नाका. सर्वेस्परा तूं आमकां वायटा विघ्नां अनवरांतले निवार. दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्थकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उधार काकुळटीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें तूं आमकां वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या आनी आमच्या हर एकल्याच्या भावार्थ वयर तिश्ट घाल. तुज्या कुशाभार म्हळें तिका तूं शांती देन एकवटान तूं सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्ताच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. एकामेका शांती दिवया. देवाचे शेळये तूं संसाराचे
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो कर. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुण्या रुपान आमी संभ्रमून घेतलां तें ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गार संपूर्ण कांय आमकां मेळाशें कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसने ह्या क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आतां आमी पवित्र स्नानाची रीत चलयता. पवित्र स्नान घेवच्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक मोदरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतिल्ल्या भावार्थ्यांक सगळ्या जेजू क्रिस्ताची आपुलकाय आमी मागता. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी लोकांच्या बरेपणाक खालती सेवा दिवचो स्पिरीत तांकां दी म्हूण मागता हांव. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी खालतेपण केदींच अस्कत काय म्हूण लेखी नासतना जेजू परी बोळे आनी खालते जावन खरे आंतरीक स्वतंत्रयेन आनी परिपिकायेन वाडाशें कर म्हूण मागता हांव. सर्व पिडेस्तां आनी प्रायवंतांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांचे पिडेक फावो तें वखद आनी चिकित्सा लाबोवन दी. तांची सेवा करतल्यांचेर आशिर्वाद वोत म्हूण मागता हांव. आमच्या कृशिकांक पुराक हावो आनी तांणी कश्टांनी केल्ले कृशेचो फळ काडूंक तांकां साध्य जावं. अशें ह्या वर्सा आमच्या गांवांत जाय तितलें पीक आनी बेळें लोवचें भाग कृशिकांक मेळो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आज पवित्र स्नान घेवच्या बाळकाचेर आनी आवय बापयचेर तुजी विंसणार आशिर्वादां घाल म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एमकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या पुता जेजूच्या बोळेपणाची आनी खालतेपणाची देख घेवन ताचे खालते सेवेक आनी साक्षी जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सोम्या तुज्या मरण आनी जिवनपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवल जावन ती पवित्र सभेन ताका मेळोवंक दया कर म्हूण आमची जाप तुजे कडेन मागता हांव. आयक आमकां. पवित्र स्नान आनी तिरवणे वरवीं विश्वासीपणान ह्या भुरग्यान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवार्थेक साक सावंक आदार दी म्हूण मागता हांव. ह्या भुरग्यां भाग्यवंतपणी जियोवन सर्गींचो संतोश भोगूंक पावोवन दी म्हूण मागता हांव. ह्या भुरग्याक ताची आवय बापाय पदोन मदोन भावार्थाची परजळीत देख जावं दी म्हूण मागता हांव. ह्या भुरग्याचे कुटुंब सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हूण मागता हांव. आनी आमचे थंय पवित्र स्नानाची कृपा जिवी जावं दी म्हूण मागता हांव. संत भक्तांची आनी मोरये मायेची मजत आमी मागया. भगवंती मोरये देवाचे माये आमचे जापू आमच्या पसोत विनाती कर. सक्कडी म्हणया आमच्या पसोत विनाती कर. भगवंत जुजे भगवंत स्नानीक जुवा बावतिस्ता भगवंत पेद्रू आनी पावलू आनी सगळ्या देवाच्या भगवंतानो सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमच्या वयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशाक काळोखांतलो काण तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडान हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय. आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतलें सोडय. वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्रोत्म ताचे थंय बिडार करूंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. क्रिस्ता सोडवण्याच्या नांवान हांव तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. तो तुका बळवंत करूंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं.
पवित्र स्नान दिवप्याच्या उदकाचेर देवाचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आमी मागता. बापा, ह्या उदकाच्या जरीन तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर देवो म्हणून आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता. अशें सगळीं पवित्र स्नानांत क्रिस्ता सवे मरोन निके पिल्यांती नव्या जिवितांत क्रिस्ता सवे पुनर्जीवन जावन त्याच क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमच्या भावार्थाची उसरणी ह्या भुरग्याच्या आवय बापाय पदोन मोदोन सवे आमी समेस्त आतां करता. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी ह्या भुरग्या पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदकांनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विणेतालें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय. भावार्थांत ह्या भुरग्याक तुमी वागोवंक जाय. देखून तुमच्या भावार्था लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करा. पातक सोडा. पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्तांतय उसारा. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. देखून तुमच्या लागीं सारचें देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावन जियोवंक तुमी पातकाक पाठ करतात. वय आमी पाठ करता. सकाळी व्हडल्यान म्हणया, वय आमी पाठ करता. पातकाचे गुलाम जायना जावंक तुमी खोटेपणाक पाठ करतात. वय आमी पाठ करता. पातकाचे मूळ जावन आसा त्या सैतानाक तुमी पाठ करतात. वय आमी पाठ करता. सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत म्हणतात. वय आमी सत म्हणटा. जेजू क्रिस्त असलो स्पूत अवंकार मरियेतावन जल्मलो. ताणें कस मारान सोंसलें, ताका निके पिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत म्हणतात. वय आमी सत म्हणटा. पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे पुनर्जीवन पोण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत म्हणतात. वय आमी सत म्हणटा. हो आमचो भावार्थ, वचचो पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो वे. आमेन. आतां पवित्र स्नानाची रीत आमी संभ्रमता. आतांच आमी सगळ्यांनी उच्चारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान जेडन लेरॉन आनी पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जेडन लेरॉन, देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतले सोडयलां. उदकारी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपल्या पवित्र पर्जेन तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें याजक, प्रवादी आनी राय म्हूण मागलेलो, तशें जेजूचो जिवो सालो जावच्याक तोच बाप आतां तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. आमेन. जेडन लेरॉन, तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ही धवी नेसोन तुज्या क्रिस्ती वडविकायेची बायली कुणा जावं. ती तुका तुज्या आवय बापायच्या पदन मोदरणीच्या आनी आमा समेस्तांच्या देखीच्या आदारान तुका सदांच निर्मळ सांबाळूं. उजवाड क्रिस्ताचो आवय बापायनो आनी पदर मोदरणीनो हो उजवाड जळतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. सोमी येता तेन्ना सर्गींच्या राजांत उजवाडाची दिवटी पेटलेले ते सदांच सांबाळूं क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजून बेऱ्यांक कान दिले, मन्यांक जीप दिली, तशेंच तुकाय देवा बापाच्या वैभवाक आपले उतर आयकून घेवंक तो फावो करूं. आमेन. ह्या भुरग्या पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी आज आमी देवाचे भुरगे म्हणून आमी म्हणटा आनी खरेंच ते देवाचे भुरगे. पवित्र तेलाच्या माकणेन पवित्र आत्म्याची भरती घेतले. क्रिस्त प्रसादान वेदिशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान ते वांटो घेतले. पवित्र सभेंत देवाक आपलो बाप म्हूण ते उलो मारतले. आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ह्या भुरग्याच्या नांवान सोम्यान शिकयलेल्या प्रार्थनांत बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें
जशी सगळा जाता तशी संसारात जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. देवाचो आशिर्वाद ह्या भुरग्याच्या आवयक पयलें जावन गरज ह्या भुरग्याक ल्हान व्हड करूंक देखून देव तेचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागता. सर पदवेदार देव जल्माल्या आपल्या पुता बराबर ह्या भुरग्याच्या आवयचेर आपलो आशिर्वाद घालून भुरग्याच्या देण्या पासून देवाची उपकार ती आठयता. तशेंच ह्या भुरग्या सगळे देवाक ती दिल वाचून पावो ह्या भुरग्याक व्हड करूंक जाय आसची सकत देव तिच्या सांगाता रावून तिका फावो करूंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवाचो आशिर्वाद ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आमी मागता. सर पदवेदार देव सैमाच्या आनी सैमावर्त्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालून तो आपल्या पत्नीन सांगता शिकोवणेन आनी देखील ह्या भुरग्याक आपुणूच पयलो भावार्थाचो उत्तीम साक्षी जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं बदल मोदरणीचेर आनी आमा समेस्तांचेर देव आशिर्वाद घालून. सर पदवेदार देव उदकांनी पवित्र आत्म्या वरवीं सस्ताच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता तो बदल मोदरणीचेर आनी आमा भावार्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं सदांच आनी सर थंय आपल्या पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्या हांगा हाजीर आसलेल्या तो तुमचेर आपली शांती पाठोव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. शिका